सालिगांव पंचायतीन दोनवाडो वॉर्ड नंबर 6 आसा आमचे एक लॉंग पेंडींग काम रोहिदास गोवेकर म्हणजे तांकां अशें भंय दिसतालो एवरी टायम पावस आयलो काय तुमी जर पळयत थंय केन्ना घर कोसळून सकयल म्हणजे आनी म्हाका दिसता 1 मिटर सुद्दां उरूंक ना जागो थंय एवरी मनसून आयलो काय तांकां ती सदांच भिरांत दिसताली केन्ना हें जातलें आनी घर आमचें न्हिदलेल्या कडेन पडटलें काय म्हणून सो आयज म्हाका खुशी भोगता आनी अनिल पर्रिलेकराक अभिनंदन म्हणटा सरपंचाक पंचायतीक अभिनंदन म्हणटा की कंटिन्युअसली ते फॉलोअप करताले आणि PWD स्पेशली आमचे AE आसा रवी तेका जेईकूय हांव थँक्यू म्हणटा की बेगींतल्या बेगीन हें काम आमी फॉलोअप करून आयज आमी हेजें फावंडेशन स्टोन घातलेलें आसा म्हणजे दिसता फुडल्या एक म्हयन्या भितर हे वॉलूय रेडी जातले जे करून फुडल्या मनसुनात आनी ते आमचे रोहिदास गोवेकर तेंचे आनी तेंचे पुराय फॅमिली आसा तांकां आनीक सांगता तशें भिवपाची गरज ना सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन कंटिन्युअसली कामां चालूच आसात मनसून पर्यंत आमकां काम थोडें करपाक मेळूंक ना म्हणजे मनसून मातसो ऑलमोस्ट ऑक्टोबर एंड पर्यंत मनसूनच चालू आशिल्लो पूण सगळीं कामां आतां कंटिन्युअसली चालू आसा हॉटमिक्सिंग ऑफ रोड चालू आसा वेरियस कन्स्ट्रक्शन ऑफ न्यू रोड चालू आसा वायडनींग ऑफ रोड चालू आसा आयज हे रिटेनिंग वॉल तेजें काम तुमी पळयलां आमचें 15 MLD प्लांट जे आसा ते प्लांटाची पायपलायन घालून ती रेस मोगस सायडीन कनेक्ट करपाक तें काम सुरवात जालेली आसा सो एक काम करून सगळी म्हणजे इम्पॉर्टंट लायटीची उदकाची रस्त्याची आमी जाग्यार घातल्या हांव अनेकदां सगळ्या सही पंचायतीच्या सरपंचांक सगळ्या पंचायत मेंबरांक देव बरें करूं म्हणटा की तेंचो साथ आमच्या वांगडा कंटिन्युअस आसा आनी आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर दोनी ते सायडीन आनी हे सायडीन अमित अस्नोडकर रेशमा बांदोडकर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एक टीम वर्क म्हणून आमी काम करता आनी उरलेली सुद्दां जी कामां आसा 1 वर्साचो कार्यकाळ उरला उरलेली जी कामां आमी केल्या आनी प्रॉमीस केल्या हांवें इलेक्शनाकूच तांकां प्रॉमीस केल्लें हांव तांकां हें बांदून दितलो म्हणून सो आयज ती प्रॉमीस आमी पुराय केलेली आसा आनी सांगता तशें उतार आमी सदांच दवरला जे उतार आमी लोकांक दिला ते उतार दवरला सो आयज हे फावंडेशन वर्क हांगा स्टोन घालून आमी वर्क स्टार्ट करता सगळे म्हणजे ह्या वाठारांतले लोक आसा जे आमकां सदांच तांचो आशिर्वाद आसता सदांच तांचो साथ आसता तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा की तुमचो कंटिन्युअस सपोर्टाक लागून ही कामां सगळीं फुडें वता म्हणून प्रेस भावकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी दोन वाड्यान हांव वॉर्ड नंबर 6 रिटेनिंग वॉल बांदपाक गोंयकाराच्या घरा लागीं खूब वर्सां जालीं तेजें काम जावंक ना आनी ती कोसळून सारकी कोबार जाल्या पूण आयज ती आमच्या आमदारान हातान घेतल्या आनी आयज तें काम सुरू जाता आयज आमी इनॉग्रेशन केलां तशींच आनी खूब कामां सुरू जाल्यान सालिगांव निगवाड्यान सुरू जाल्यान आनी चौगाम रोडा हाका हे रोड रस्ते पिड्यार जाल्ले ते आराडी सोनार भाटान आनी आराडी सगळ्या रस्त्यांक आतां हें केलां आनी चौगाम रोडाक त्या फोडलेली पायपलायन घालपाक पळय ती आतां हें घालां आनी थोडें उरलां तें जातलें कामां सगळीं चालू आहात आतां भिरांत शेतान आमच्या कडेन दोतोर उडीच्या घरा फुडल्यान रोड आहा पळय तो आख्खो सालिगांवसान सांगोड्ड्या पासून घेतला सगळें काम सांगोड्ड्यासान चालू आहा हेणे पावतली आनी कामां खूब घेतल्यान आनी पूण चालू आहात आनी आतां जातली पयलेच उतर केल्लें की पावस गेलो काय काम सुरू करया म्हणून आतां पावस गेलो काम सुरू जाता आतां भिरांत ना टेन्शन घेवपाचें गरज ना आयज आमी हांगा जमल्यात हे रिटर्निंग वॉल खूब वर्साचें काम पेंडींग आसलें सदांच म्हाका तो आमचो रोहिदास गोवेकर सांगतालो मातशें आमचें काम घेवचें म्हणजे आमले इलेक्ट जावन येयला तेन्ना आनी सराक पयलो हांगा हाडलो इन्स्पेक्शनाक PWD विथ इरिगेशन डिपार्टमेंट दोनूय येवन आमी इन्स्पेक्शन केलें हांगा सरान म्हाका उतर दिलें की आपूण तें करून दिता म्हणून आनी हांव फॉलोअप करीत आसलो सरा कडेन आयज तें काम जालें हांव सराक काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा आनी चड हॅपी आमचे सगळे गोंयकार फॅमिली पासून हॅपी आहा